हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. आयज आमी गोंयान जे केन्ना पळोवंक नासलेलें तें आमी पळयता. आनी आयज आमचे राजकारणी ज्या पद्दतीन हांसतात, लज दिसपाक जाय तुमकां. तुमी लोक जेन्ना मरतात तेन्ना तुमी हांसतात. सोबता रे तुमकां हें? सोबता? अरे खरें म्हटल्यार तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन रिजायन जावपाक जाय आसलें. पूण तुमी निर्लज्ज, तुमकां लज ना. तुमकां लज ना. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. ही कविता आयकोन सुदारले जाल्यार सुदारले. दुसरे फावट मरे हांसो नाका कोणाच्या दुख्खाचेर. कितें फकाणां करूं नाका. देव बसला, कोण पळयना न्हू, देव तरी पळयता. कितें वाचून दाखयता. कसल्याय गोश्टीक तूं हांसता. कसल्याय गोश्टीक तूं हांसता. कवितेचें नांव. रेप जालो तूं हांसता, मर्डर जालो तूं हांसता, चायल्ड मॉलेस्टेशन जालें तूं हांसता, गँग रेप जालो तूं हांसता, गँग वॉर जालें तूं हांसता, कोण आक्षिणेतान मेलो तूं हांसता, कोणाचें मंगळसूत्र चोरलें तूं हांसता, चोरी करता, लोकांक मारता बडयता तूं हांसता, किडनॅपिंग जाली तूं हांसता, ड्रग्साचेर प्रश्न विचारलो तूं हांसता, खड्ड्यांचेर प्रश्न विचारलो तूं हांसता, जॉब स्कॅमाचेर विचारले तूं हांसता, लँड कन्वर्जनाचेर विचारले तूं हांसता, रानां शेताचेर विचारले तूं हांसता, झाडां कापतना तूं हांसता, देवळां मोडटाना तूं हांसता, ओमकार हत्तीचेर विचारले तूं गाडयेची दारां धांपता, ओमकार हत्तीचेर विचारले तूं गाडयेची दारां धांपता, 25 लोक जळोन मेले तरीय तूं हांसता, तुज्या कर्माचें खापर तूं दुसऱ्याच्या तोंडाक फुसता, चूक तुजी न्हू, चूक तुजी न्हू, आमी वगी बसता म्हणून तूं बिंदास आसता, आमी वगी बसता म्हणून तूं बिंदास आसता, आमी लाचार जाले तें तुका सारकें दिसता, आमी लाचार जाले तें तुका सारकें दिसता म्हणून तूं मन उगडें करून हांसता, भिवपाची गरज ना, हे लॉलिपॉप तूं आमकां सदांच दीत आसता, भिवपाची गरज ना, हे लॉलिपॉप तूं आमकां सदांच दीत आसता, तुज्या हांसण्यान आमकां घट्टण निसाणटणाचो बदल दिसता. भाई, इलेक्शनां जिकापूच सगळें नासता. भाई, इलेक्शनां जिकापूच सगळें नासता. मनशाक मनीसपण म्हणटा तें आसता. जो मरणाचेर आसता तो क्रूर वृत्तीचो आसता. जो मरणाचेर हांसता तो क्रूर वृत्तीचो आसता. आयज आमकां ती क्रूरता तुमच्या मदीं दिसता. आयज आमकां ती क्रूरता तुमच्या मदीं दिसता. तुमच्या तोंडाक निरपराध लोकांचें रक्त दिसता. तुमच्या तोंडाक निरपराध लोकांचें रक्त दिसता. तुमच्या तोंडाक निरपराध लोकांचें रक्त दिसता. अशें समजो नाका कोण पळयना म्हणून. अशें समजो नाका कोण पळयना म्हणून. बोडगेश्वराक सगळें दिसता. बोडगेश्वराक सगळें दिसता. चंद्रेश्वर भूतनाथाक सगळें दिसता. देव दामोदराक सगळें दिसता. कठमगळ दादाक सगळें दिसता. 12 देवांक सगळें दिसता. देव बाबरेश्वराक सगळें दिसता. तूं कित्याक हांसता तें तेंकां सारकें समजता. तूं कित्याक हांसता तें तेंकां सारकें समजता. आनी टायम येतकूच मागीर ते कितें दिवपाचें वखद तें तुका सारकें दिता. तें तुका सारकें दिता. कितें देव आहा म्हणून ही सृश्टी चल्ल्या. तुमच्या खातीर न्हू. कितें करा मजा, कितली मजा करपाक जाय ती. मेजा मडी, कितली मडी मेजपाक जाय ती. कितें ज्या दिसा देवाचो कोप जातलो न्हू, कितें तेन्ना खरो निर्णय जातलो. देव बरें करूं.